मग या वेळेला आम्ही देवाच्या उतरास आम्ही नियाळ करूया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्सेस 1 and 2. मातेवचो शुभ वर्तमान 7वा विस्वर पहिली आणि दुसरी ओळ बेगीन वाचा. तुम्ही नीत करू नाकात आणि देव तुमची नीत करचो ना, कित्याक तुम्ही नीत करशात तेच तरी तो तुमची नीत करतलो, आणि तुम्ही जगशात त्याच मापान तो तुमकां परत जगतलो. देवाचे उतार अशे आज आमकां सांगता, जेजू क्रिस्त सांगता असा पहिल्याची जडती कर नाका. हे क्रिस्ताचे एकवटात असल्या देवाच्या भुरग्यांक आमकां सांगला देवान. हे कोणाय की सांगूंक ना, आज म्हाका सांगला हे पेल्याची जडती कर नाका. पेल्याची जडती केल्यार तुजी जडती जावची ना. तू खंयच्या मापान दुसऱ्याक मेजता त्याच मापान हांवूय तुका मेजतलो, मापतलो हांव तुका. मगचे न्हू, आज जोडती करचे काम देवाचे. जोडती करचे काम देवाचे, आमचे नाही. आज आम्ही देवाची सुवात घेऊन आम्ही पेल्याची जडती करूंक बायसरल्या. तू पेल्याची जडती केल्या तुझी जडती जावची ना. देव म्हाका सांगता आणि आमकां सगळ्यांक सांगता असा, तू खंयच्या मापान दुसऱ्याक मापता त्याच मापान हांव तुका मापतलो, त्याच मेजराचेर. मगचे न्हू, आज रक्तमांसाच्या कुडींत आमी जियेत आसतना हे पातकांत रायले हे सोय आमचे भितर आसा. पेल्याची जडती करची, पेल्याच्यो चुकी सोदून काडचे, पेल्याचे जिविताचे कितें अडखळ्यो आसात. मगचे न्हू, आमचेर आमी नदर मारनात, आमचे जिवीत आमी तपासिनात, आमचे भितर कितें आसा आमी नेनात न्ही जाणात ते पळोवंक वचनात. आमी पेल्याची जडते करच्या कामात सोड बिजी उरले. एक कोंकणीत एक डायलॉग आसा, लिनो लागी सर आता म्हाका तितले कळनात. पेल्याच्या हांड्यो घसचे कितें आसा न्हू, हा पळय म्हाका तितले कोंकणी हांव उलयता, स्पिरिच्युअली उलयता. उरले डायलॉग बिलॉग कितें मुन्ने बिन्ने आसा तुमी ब्रदर लिनो लागी सरात. कित्याक मगाचे न्हू, आपले नितळ करनासतना पेल्याचे जिविता भितर आमी भितर सरताय. हे सैतान आज आमकां कितें करता, आमचे जिवीत पळोवंक आमकां विसरायल्यात. आमचे जिवीत नितळ करूंक आमी विसरल्यात. जायते फावटी मगाचे न्हू, हे कशें म्हाका मेळ्ळा, म्हाका देवान सांगला ताजे बसत, दुसऱ्याक हांव सांगना. मगाचे न्हू, जायते फावटी हांव प्रेयराक बसले तेन्ना देवान म्हज्या काळजांत घाल्ले, पेल्याची जडती करनाका, तुजे जिवीत तूं नितळ कर, तुज्या जिविताचेर तूं नदर मार, तू खंय चुकला तू तपासी. हांव पेल्या बसत सांगना, हांव म्हजे जिविता वयर हांव उलयता आसास. कित्याक जायते फावटी म्हज्याय जिवितांत तेच सैमान हांव मुखार केला. जायते फावटी दुसऱ्याची चुकी म्हाका पयल्यो दिसतात. दुसऱ्यान कितें केलां तें पयलें हांव पळयतां, दुसरो कितें करता हांव पयलें तें तपासिता. दुसऱ्याच्या घरांत कितें आसा हांव पळयता, दुसऱ्याची भुरगीं कशीं आसात तें हांव पळयतां. म्हजी भुरगीं हांव पळयना, म्हजें काजारी जिवीत खंय पावला खंय पळयना, म्हजे जिविता भितर कितें आसा हांव पळयना. मगाचे न्हू, बायबल सांगता आसा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 3, 4 आणि 5. तुझ्या पेल्याची दोळ्यांत आसा ते किसोर तूं कित्याक पळयताय, आणि तुझ्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना. तुझ्या दोळ्यांत एक पाटी आसतना तुझ्या पेल्याक तुझे दोळ्यांचो किसोर म्हाका काडूंक दी अशें तुज्यान कशें म्हणूंक जाता. And why do you look at the speck in your brother's eye, but do not consider the plank in your own eye? Or how can you say to your brother, let me remove the speck from your eye, and look a plank in your own eye? Hypocrite, first remove the plank from your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. मगाचे न्हू, बायबल देवाचे उतार आमकां एक एकल्याक, म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक सांगता आसा, तुज्या दोळ्या भितर एक किसोर पडला, एक कचरो पडला. तुज्या दोळ्यांतलो कचरो पयलो काड,
तुझ्या दोळ्यांतली पहिली पाटी काढ. दुसऱ्याच्या दोळ्यांतली किसर काढूक वचनाकात. दुसऱ्याच्या दोळ्यांतले कचरो काढूंक तूं वचनाका. पयलं तुज्या दोळ्या भितर व्हडली पाटी पडलेली आसा. पाटी सांगल्यार व्हडली. हाका लायतात ती. कित्याक लायतात? घराक लायतात पाटी. सांगल्यार तूं कुड्डो जावन पडला. पाटी घाल्यार दोळे दिसताय. पळयात, दोळ्यांक पाटी घाल्यार पाटी सांगल्यार कळ्ळें तुमकां कोणाक पाटी सांगल्यार पळयाचे सगळें. पाटी सांगल्यार व्हडलें एक लांकडाचें हें आसता, पाटी आसतात. ती पाटी तुज्या दोळ्यांत पडल्या दोंग्या. देव सांगता आसा आमी प्रेयराक बसल्या तेन्ना मोगाचें देव सांगता आसा आमकां नांव काड सांगता आसा दोंग्या. मोगाचें हांव सांगना हांव. देव सांगता आसा दोंग्या. कित्याक तूं पेल्याची सगळी झडतिकन प्रेयराक हांगा बसला येवन. हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड सांगनाका. सांगता ते प्रेज द लॉर्ड नाका म्हाका, हालेलुया नाका. तूं कितें करता आसा? तुजें जिवीत तुज्या दोळ्यांतले तुवें पाटी काडूंक ना. तुजें जिवीत तुजें काळीस तुवें नितळ करूंक ना. तूं असल्या भाशेन आसा. दुसऱ्यांक तूं सारको करूंक येता आसा. दुसऱ्यांच्या भुरग्यांची तुका सुखी दिसतात, तुज्या भुरग्यांच्यो सुखी तुका दिसनात. तुज्या घरांत कितें चलता आसा तें पळयनाय, सायडीच्या घरच्या कुशीच्या घरच्याचेर नदर मारताय तूं. मुखाचें हे सदांचें जावन गेलां. आज हाका 5 मिनटां आयकले मागीर गेल्यार परते तेंच कंटिन्यू. कित्याक मुखाचें न्हू आमी हे बावार्थी जिवीत ओन्ली हांगा 1-2 वरां बसूंक हांगा येवंक ना आमी. मुखाचें न्हू आमी कितें आयकता थोडेंच आयकता देवाचे उतार. आमी देव कितें म्हज्या लागीं या तुमच्या लागीं उलयला मुखाचें न्हू ते आमी हांगा तो गेल्या उपरांत पत्त्यान आमी ते कोरण्यांनी घालतले. मोगाचें न्हू खरी एका सकाळी आमी मागण्यांत बसले तेन्ना मोगाचें न्हू आमचे भितर कितें आसा. आज आमी जायते फावटी आमचे भितर पळोवंक आमी चुकल्या. मोगाचें न्हू बायबल अशें सांगता आसा साम 139 वर्सेस 23-24. 139 साम 23-24. देवा म्हजे चुकीचो कोर चौकशी कोर आणि म्हजी अंतस्करण तपासून काड. म्हजी परीक्षा कोर आणि म्हजी चिंतना वळखून घे. वांकड्या मार्गार हांव चल्ला म्हूण पळय आणि सासणाच्या जिविताचे मार्गार म्हजे पावलां घाल. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. मुखाचें पळयात या हरी एका बावार्थ्याच्या मागण्या हरी एका सकाळी वेळार सर्वेस्परा देवा म्हजे भितर खंय ओडकोळा. मुखाचें हरी एका बावार्थ्यान आज हरी एका देवाच्या भुरग्यांनी देवाच्या हाजीरपणान बसल्या तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार माग. पवित्र आत्मो देव जावन आसा. मुखाचें न्हू कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं. देवान आज तो आमचो हेल्पर जावन आसा, आमचो आदारी जावन आसा, आमकां चलयता तो जावन आसा, आमकां दाखयता तो जावन आसा. स्वताचो आत्मो आयिल्लो तर संपूर्ण स्वता करून पावयतलो. तुजे भितर खंयपुणी फोटी खंयपुणी लिपलेले आसा. मोगाचें न्हू आमी आमकांच पळयल्ले तेन्ना सर्वेस्परा देवा म्हाकाच हांव तुज्या हाताखाल भेटयता. देव बापा म्हज्या जिवितांत हांव खंयपुणी वाट चुकला. म्हज्या काळजाची तपासणी कर आनी म्हाका दाखय. पावल सांगता आसा 2 Corinthians chapter 12 अशें सांगता का वाचूंक वचनाकात. मुखाचें न्हू तो सांगता आसा म्हजे भितर एक कांटो म्हाका तोपता आसा. सैतान म्हाका थापडायता आसा. तेन्ना कितें सांगलें ताणें आतां पावल कोणा थंय पळयता आसा अस्कत काय आपल्या भितरली अस्कत काय पळयता आसा. तो देवाचो आत्मा ताज्या भितरली अस्कत काय ताका दाखयता. मगाचें न्हू तो मागण्यान ते रडटा आसा म्हाका हो कांटो तोपता आसा. म्हाका आत्मीक वाटेन म्हाका ओडकळ जाता आसा. म्हाका दूख भोगता आसा. तुजी मोहिमेंत हो कांटो म्हाका पयस व्हरता आसा. तुज्या हाजीरपणान पयस व्हरता. तुजी कुशालकाय हो कांटो मगाचें न्हू कांटो तोपल्या तेन्ना तुमकां कितें दिसता पळयात चिंतून पळयात. एक कांटो कांटो कितें करता. कांटो तोपल्यार तुमकां सुसेग आसता. कांटो काडटा पर्यंत सुसेग आसना.
कांटो काढता पर्यंत सुसेग आसना. तशेंच पावलाक एक पाताक एक गर्व या कितेंय रक्तमासाचे करणी ताच्या कुडी भितर ताका तोपता आसतना मोगाचे न्हू ताका सुसेग ना ती. तो सांगता आसा म्हाका हो कांटो तोपता आसा कित्याक तो देवाच्या प्रेझन्सा मुखार गेला. बायबल सांगता आसा देवाचे उतार आयकोन आनी आयकोन तुजो भावार्थ वाडटा. सांगल्यार अनबावडपण भितर भरल्या वरवीं देवाचे उतार आयकल्ल्या वरवीं अनबिलीफ आनी भावार्थ गडकळ करता ते सगळे देवाचे उतार तुका कृपा दिता कातर उडोवन तुजो भावार्थ वाडोवन देवा मुखार सारको जावं. बायबल सांगता आसा देवाचे उतार जिवे आनी गुणवंत ते खंय पर्यंत भितर सरता गे जीव प्राण दोशी करता ते सगळ्यांनी. कित्याक हे सगळे विकाची पाळां आसात न्हू, ही कुर्नाटकाची रागाची ही पाळां आसात न्हू. तुमी पळयला केन्नाय बी घराच्या एक वडाचें झाड जाल्यार पिंपळाचें झाड घराच्या वयर जालें म्हणजे ताजी पाळां कितली भितर वयतात पळयला. प्लंबरांक खबर आसता. प्लंबिंग कोण करता आमचो भाव मानवेला लागीं विचारात पाळां कितली भितर आसता. तो सांगूंक लागता फास्ट आख्खे घर फोडूंक पडटा थोड्या फाटी सांगून. एक पुटी पिंपळाचे न्हू पळय वाडाचे ते जावंक सोडले इल्ले व्हडले जाले पाळो वचून खंय पावल्यात कितें ब्लॉक करता आसत खबर ना. तशेंच कुर्नाटकाचे बी सैतानान घाले ते भितर रिगले तुजे जिविताच्या सगळ्या भितर ते रिगोन आसता. ते काडूंक जाय जाल्यार मनशा वरवीं जायना. देवाची कृपा तुका जाय, पवित्र आत्म्याचो आदार जाय, देवाच्या उतराची पदवी जाय. तातूंत तुवें तुजे भितरल्यो करण्यो वय सायबा हांव हें काडून उडयता म्हाका आदार दी. देवाचो आत्मो तुका आदार दिता आनी तुज्या सांगाता रावता तुका बळ दिता. तूं काडून उडयले तेन्ना तूं जियेता. ते काडून उडयना मोगाचें न्हू तुजे भितर तुकाच तूं वायट करीत वयता. नावाक हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. सगळे उरली सगळी जिविता हेर एक फळ मोगाचें न्हू भितर भायर सरता ते रागाचे वायटाचे कुर्नाटकाचे झगड्याचे फर्माना मारची येस जावन येता मोगाचें न्हू. पिडेस जाता मनीस तसलो. आयकात मोगाचें न्हू जायते फाटी सांगतात कितें सांगून वचो न्हू जायते पाठ जायते बरे एक्सरसायज कर. हें खाय नाका तें खाय नाका तिजान खा हेच खा तेंच खा हे ते फॅट खाय नाका ते फॅट खाय नाका. जाल्यार तो सांगलो मनीस 15 दिसां भितर ते सीक. मोगाचें हें बरें तो बऱ्याक सांगता आसा ते भितरले मोगाचें न्हू हें आसा न्हू भितरले हे आमचे भितर आसचे त्यो वस्तू आसात न्हू आमकां खाणाच्या वरवीं जेवणाच्या वरवीं चड पिडेस करतात. भितर भरलेले वीक आमचे भितर आसले. आमचे मायंड मोगाचें न्हू आमचे ब्लड सर्क्युलेशन आमचे ब्लड सेल्स सगळे भितर आसा मरण हाडचे ह्या पातकाच्या वस्तूंनी मोगाचें न्हू. त्या तूं आमचे भितर देवाचे उतार देवान आमकां दिला. हर एका दिसा कन्फेस करूंक जाय. आमी हर एका दिसा कन्फेस करूंक जाय. हर एका दिसा एप्लाय करूंक जाय. कन्फेस करून बसचें न्ही. थोड्यांनी सांगचें आसा ब्लड ऑफ दीस ब्लड ऑफ दीस ब्लड ऑफ दीस त्या जेजूच्या कुडीच्या गाव्यांनी सांगता ते आसा न्हू ते किटी बिरी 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 भावार्थान सत मानून एप्लाय करून उलोवंक जाय. हांव डिमांड रिट्रीट सेंटरांत काम करता आसलो. लागीं 10 वर्सां हांवें काम केलां. शेनवार सकाळीं रिट्रीट जाता. ताजे बरोबर लोक सगळो भायर सर येता. रोडाच्या सायडीक दोनी सायडीक भिकारी आसात. 8-9 वर्सां जाता त्याच सेम भिकाऱ्यांक पळयला. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. अरे सकाळी जावन सकाळी 7 वरां जावन सुरू करतात 11:30-12 पर्यंत हालेलुया प्रेज द लॉर्ड करतात. काही चेंजीस जावनात. चेंज जावंक जाय आसले न्हू केल्यार ना ते ताजे पासून कन्फेस करनात. भिकाचे पासून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जाता आसा ती. मोगाचें न्हू देवाच्या महिमे पासून जावंक जाय. हर एक कोटेशन बायबल कोटेशन आसा न्हू आपल्या जिवितांत मोगाचें न्हू देवाचे उतार 2 धारीच्या तोरसादी वाचल्याचे आपल्या भितर एप्लाय करूंक जाय. हांव उलयल्या उतरावर तुमी नितळ जाल्यात मोगाचें न्हू आमचो भावार्थ वाडटा. आमी नितळ जाता. आमचे भितर गुपीत आसले एक मोगाचें अस्कोत देव आपल्या पवित्र आत्म्याच्या बळान ते काडून उडयता. मोगाचें न्हू पेल्याची झडती करूंक देवान आमकां आपोवना. बायबल सांगता आसा Lamentation chapter 3, 40 and 41. विळापाचो बूक 3रा विसवर विळाप 40 and 40.
Let us search and try our ways and turn again to the Lord. Let us lift our heart with our hands and God in the heavens. बायबल सांगता असा आमचे भितर आम्ही तपसया. सकाळी गेले साहेबा आमकां आशिर्वादीत भुरग्यांक आशिर्वादीत कर सगळे आशिर्वादीत कर देवा देवा म्हाका सोडनाका ते सगळे ताका खबर आहा तुका आशिर्वादीत करूंक तुका बरायकी दिवंक तुका बरें करूंक जाल्यार तुका अडकळ करता ते आनी एक आसा म्हजे काळीज तपसी म्हजे भितर आसा जी अस्कत काय कळ म्हाका बळ दी तुझ्या महिमेत सोलोंक तूं म्हाका फाव कर. बायबल सांगता आसा हर एक पोटी आमी उंड्यात आनी कालचीन वांटो घेता आसतना फावो ते प्रमाणे कास्ती भितर येनातल्या भशेन पिडेस्त जायनातल्या भशेन अस्कत जायनातल्या भशेन आमकांच आमी तपस्या सांगता आसा. देवाचो आत्मो देवान आमकां दिला आमच्यो चुकी वळखून घेवंक आमची अस्कत काय वळखून घेवंक देवाचो आत्मो आयले तेन्ना स्वताचो आत्मो आमचे भितर आमी खंय चुकल्यो मोगाचें न्हू आमचे जिवीत बदलता मोगाचें न्हू क्रिस्ता वरवीं आमी देवाची काशा भुरगीं जाता देवाक महिमा दिता ती भुरगीं जाता आमचे मागणेक फळादीक मागणे जावन बदलता आमचे जिवीत मोगाचें न्हू केन्ना पेल्याक बोगसूंचें कशें पेल्याची जडती करना तेन्ना पेल्याक बोगशीता आमी ती लिस्ट कान सोडात पेल्याची घरची मोगाचें न्हू आमचें जिवीत नितळ दवरना जाल्यार आमच्या जिविता भितर देवाचें प्रेजन्स आसतलें. आता हांव तुका सांगता एग्जाम्पल हांव तुका सांगता म्हज्या घरा भितर तुमी कोणी आयली म्हणची द्या सारकी चिकलाचें घर करून दवरलां हांवें सोफाचेर एक 4-5 वर्सां हांव ते सोफाचें कावर चेंज करूंक ना घर झाडूंक ना एक 1.5-2 वर्सां घर झाडूंक ना गोयरूम काडूंक ना आनी हातांक सगळे चिकोल नाकटा भितर चिकोल भरला घर सगळें धुळीन भरला एक फुटपाथ जाल्या घरा भितरेची भायरेची फुटपाथ घरा भितर एक पांय वाट जावन आसतात धूळ इल्ली सल्ल्या वाटेन धूळ आसना उरली सगळी धूळ घरा भितर हांडये सगळे धुयनासतना एक वर्सां धुवंक ना चिकलाचे हात उदक आनी बस सांगता आसा घरा भितर घाण वास येता आसा बस ब्रदर बसाय आयल्यात बरें जालें खुशाल जाली च्या दिली च्या घरा भितर रावप आतां जावची अर्जंट काम आलें पास्टर काम आलें भायर सांगता आसा Praise the Lord. Praise the Lord. ती उदक पिया आत्ता पिवून राहिले सकयल आमी आतां घेवन आतां च्या कितेंय जालें चाव नाका पास्टर प्लीज चाव नाका कांय ना सगळें जाला प्लीज आमी आतां कितें आतां अर्जंट एक जाप कर न्ही ह्या सांगून आमी आयल्या आतां फाटी गच्चे रिवर्स गियर केन्ना पडटा पळय रावपाक मन येना तुमकां आमच्या घरा भितर कित्याक बसोवंक लायक ना उदक पिवपाक जायना ब्रिदींग करूंक जायना दोळ्यांनी पळयल्यार सगळ्यांनी चिकोल खंय पळयल्यार हळशी खंय पळयल्यार मोगाचेर आमच्या काळजा भितर जेजू तूं म्हज्या काळजांत राव सायबा जेजू सांगता तुजे काळीज दूड नितळ कर पयले भरल्या घाण थंय चिकोल भरला थंय जेजू चिकलाचो जातलो म्हज्या सोफाचेर बसल्यार तुमकां सगळी कापडे अशें मारल्यार पळय झूज धूळ उपता ती कसली परिस्थिती जावन गेल्या आमची जिवीत असलें जावन गेलां मोगाचेर ताजे खरें सांगता आसा केन्ना आमी आमकांच नितळ करून घेता देवाचे प्रेजन्स आमी रावता आमचें जिवीत आशिर्वादान भरता आमचें जिवीत शांतीन भरता समाधानान भरता मोगाचेर आमकां आमी पयलीं तपसया आमची जडती आमी करया आमकां नितळ करया मोगाचेर ताजे उपरांत दुसऱ्यांक आमकां मागोवंक मेळटलें केन्ना आमकांच आमी नितळ करता देवाचे उतार आमी एप्लाय करता मोगाचें नांव आमचो आत्मो मोगाचें नांव देवाच्या महिमेंत भरतलो आमचें मन क्रिस्ताचें मन जाता आमची कूड मोगाचें नांव देवाच्या महिमेंत भरतली कुडी भितर हिलींग येतलें मोगाचें नांव आमचें हिलींग आमच्या भायर ना आमचें हिलींग आमच्या भितर आहा मोगाचें नांव केन्ना तूं उतार कन्फेस करता जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या घाव्याने हांव पेकला सगळ वय तुज्या कुडी भितर पेकोवणी देंवता तुजे अडकळ्यो सगळ्यो पयस जातात देवाची महिमा तुज्या भितर देंवता तुजी भुरगीं आशिर्वादात जातात तुजो वावर आशिर्वादीत जाता तुजें घर मोगाचें नांव देवाच्या आशिर्वादांनी तुजें जिवीत भरता आज मोगाचें नांव हर एकल्याक आमकां देवान आपयला देवाच्या महिमेन जियो आमची जिवीत आमी पळया आमचो घराब आमी सारकें करया तेचे भितर आमी येतात कित्याक पेल्याची सगळी हिस्ट्री बूक ताचे भितर आसा अशें हाजे लायफ अशें हाजे हॅलो
पावली गो घरा पावच्या की पहिले हा ना मग तू कितेंय उलोवपाक जाय आसलें मागीर फोन मारा तुझे आयकलें सगळे खबरो ताजे खबरो हाजे खबरो ये देवाचो आत्मकंस देवसाराचो आत्मो तो मोगाचेलो दुसऱ्याचे खंयचेय जिवीत जाला ताजे लायफा भितर आज्या लायफा भितर ताजे भुरग्यांचे लायफ आजे भुरगे सगळी तुका जबाबदार दिल्या तर तुका जबाबदार दिल्या सगळ्यांक पोस्ट न्हू वसोलो पयशे बिशे घेवन सगळ्यांक मोगाचें हें सोडात हांव म्हाकाय सांगता आसा देव हें सोड हांतल्या भायर सर हांव क्रिस्ता सवें क्रिस्ता भाशेन क्रिस्ताचे महिमेंत आमी चलया मोगाच्या देवाची महिमा आमच्या घरांत आमच्या जिवितांत आमच्या मागण्या आन्सर जाता आमी खरे जेजूची गवायकी जावन आमी देवाचे पूत जावन देवाच्या महिमेंत आमी चलतले देव बरें करूं मोगाचें